अंदू पावस कमी पडलेल्यान आमचे जी खंडेपार रिवर आसा तातूंत उदकाचो लेवल कमी जाल्लो आसा. वर्सान वर्स जशें आमी साळावलीचें पंपींग करून ह्या रिवरांत उदक घेता, गंजेच्यान पंपींग करून म्हादय रिवराचें उदक घेतात, पोरूं आयचे दिसा उदकाची जी पातळी आशिल्ली ती 264 सेंटीमिटर आशिल्ली आनी आज ती जवळ जवळ 180, 195, काल आनी ती 175 आशिल्ली. 20 MLD उदक कमी मेळटा. सेजा गोवांतले मायनींग पिट्स जे आसा थंयचें पंपींग कालच्यान सुरू केलां आनी आयज जवळ जवळ 20 सेंटीमिटरान लेवल रिवराचें उदकाचें लेवल वाडलेलें आसा. म्हणून आमी अल्टरनेट डेज एक दीस पणजेचो एक पंप बंद करता आनी ते एक दीस फोंडेचो बंद करता. जो उदकाचो पुरवठो आसा तो मेनटेन करता की काल पणजेचो जो एक पंप आसा तो राती 11 ते सकाळीं 7 वरां पर्यंत आमकां बंद दवरचो पडलो आनी ताका लागून हांगा तिसवाडी तालुकाक आमकां लोकांक सगळ्याक एक कमी प्रेशरान उदक सप्लाय जालें. थोडे कडेन जावना थंय आमी टँकरां धाडून तें मेनटेन करताले. अशेंच लेवल कमी जालें जाल्यार आज आमी फोंडेचो थोडे पंप बंद दवरून हांगा चालू दवरतले. पणजेचे पंप आमी चालू दवरतले आनी अशे तरेन आमी हे मे म्हयन्या पर्यंत लेवल उदकाचो पुरवठो मेनटेन दवरतले. तिंबल्याचे जे मायनींग पिट्स आसा थंयच्यानूय पंपींग करून आमचे खंडेपार रिवरा उदक घेवपाचें आसा. तें तर केलें जाल्यार आमचे वॉटर लेवल रिवरान वाडटले आनी आमी सुरळीत वॉटर सप्लाय लोकांक करूंक शकतले. आमचे अपस्ट्रीम सायड ऑफ खंडेपार रिवर जवळ जवळ प्रत्येक बंधारे आसा अबावट 23-25 आनी ताचे फाटल्यान ते स्टोरेज केल्ले आसा आनी तांचें कॅल्कुलेशन आसा की 15 जून पर्यंत ते आमकां उदक सप्लाय करतले रॉ वॉटर. त्या प्रमाण तांचो सांठो तांणी थंय त्या बंधाऱ्या फाटल्यान तांणी उदक सांठयल्लें आसा.